आज आम्ही असतात ते रावणकोंड असतात आणि रावणकोंडाचो जो ब्रिज आसा वो ब्रिजाची जी रिटर्निंग वॉल आसा ही कॉलेप्स जाल्ले कारणान ह्या ब्रिजा वयल्यान जितली येरादारी करपी गाडी आसात ह्यो डायवर्ट केले कडेन आसा आनी ह्यो डायवर्ट केले त्यो दवरलेच्यान केल्यो आनी दवरले पळय इतलें ट्रॅफिक कंजेक्शन जाले कडेन आसा की लोकांक आतां रस्त्यान चलपाक सुद्दां मेळना। ह्या ब्रिजाचें काम जें आसा हें पयलीं जावपाक जाय आसता पूण खंय तरी पावसाक फावंडेशनां घालूंक जायना हेंची। वो आमकां एज पर म्हायती मेळटा त्या कोताक 2024 हेची काम कंप्लीट जावपाक जाय आसलें ह्या ब्रिजाचें, पूण हे कित्या खातीर उरलें म्हण तें कोणाक कांयच खबर ना। आनी हेजें काम करता जाल्यार बरें डिफिकल्ट आसा, कित्याक म्हळ्यार फोनांतल्यान रेल्वे वयता वयल्यान तो रोड आसा म्हणून आमी मागता की आमचे कडेन प्लॅनिंग म्हूण तो सारको आसपाक जाय आसता, पूण हो प्लॅनिंग नासले कारणान हांगा लोकांक खूब त्रास जाल्ले कडेन आसात येरादारी करतल्याक। आतां इस्कॉल कॉमेर्स जातलें 4 तारखेर इस्कॉल कॉमेर्स जातलें तेन्ना लोड वाडटलो तेन्ना कितें करतले? हांगा भुरगीं घरा कडेन पावतलीं टायमार काय त्या लमकळत उरतो म्हण ती पळोवची पडटलें। आज जो पयलींचो दवरलेचो सरपंच आसा हेणी सांगलां की आमकां खूब त्रास जातात, इवन हॉस्पिटलांत व्हरता जाल्यार सुद्दां तेंकां त्रास जाता। बेगीच्या बेगीन ह्या ब्रिजाचें काम करची आनी तें कंप्लीट करची म्हणून मागतात।